नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली आनी गोंया खातीर तांचें मार्गदर्शन आनी समर्थन मागलें. 18व्या लोकसभेचें अधिवेशन विकसीत भारत तयार करपाच्या संकल्पनेन सुरू जाता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. पोटवेंचणुकेचे निकाल जाहीर आयज सांजां व्हडा उमेदीन मनयलो. आतां पुराय खबरो. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली आनी संवाद सादलो. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सलग तिसरे फावट भारताचे प्रधानमंत्री म्हणून सोपूत घेतिल्ल्या बद्दल नरेंद्र मोदी हांचें अभिनंदन केलें आनी यशस्वी कार्यकाळा खातीर तांकां शुभेच्छा दिल्यो. मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें की संवादा वेळार तांणी विकसीत भारत 2047च्या म्हत्वाकांक्षी संकल्पने प्रमाण विकसीत गोवा निर्माण करपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचें मार्गदर्शन आनी समर्थन मागलें. मुखेलमंत्र्यांनी दिल्लीत केंद्रीय भलायकी मंत्री जे.पी. नड्डा, केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी आनी केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र हुडा हांची भेट घेतली. केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र हुडा हांचे कडेन मुखेलमंत्र्यांनी रेल्वेचो उपसो, जैव संवेदनशील वाठार ह्या विशयाचेर चर्चा केली. हे वेळार पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हजर आशिल्ले. मुखेलमंत्र्यांनी केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांकां राष्ट्रीय महामार्ग ते मोपा विमानतळा मेरेनच्या सपदरी रस्त्याच्या उक्तावणाचें निमंत्रण दिलें. एनडीए सरकारा खातीर सुदारणा हे 140 कोटी भारतीयांचें जीवन सुदारपाचें साधन आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. एका सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी म्हळें की वस्तू आनी सेवा कर म्हणल्यार जीएसटी लागू जाल्या उपरांत घरगुती वापरा खातीरच्यो वस्तू खूबच सवाय जाल्यात. हाका लागून गरीब आनी सामान्य मनशाची लक्षणीय बचत जाल्या. लोकांच्या जिणेंत परिवर्तन घडोवन हाडपाक सुदारणांचो हो एक प्रवास सुरू दवरपाक सरकार बांदील आसा अशें मोदी हांणी म्हळां. आयच्यान सुरू जावपी 18व्या लोकसभेचें अधिवेशन विकसीत भारत तयार करपाच्या संकल्पनेन सुरू जाता अशें म्हणून आपलो सरकार सगळ्यांक वांगडा घेवन देशसेवे खातीर आनी जनतेच्यो आकांक्षा पुराय करपा खातीर सातत्यान यत्न करतलो अशें अधिवेशना आदीं संसदे भायर प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. सरकार चलोवपाक बहुमताची गरज आसता, पूण देश चलोवपाक सगळ्यांची सहमती खूब म्हत्वाची आसता अशें तांणी म्हळें. आपल्या सरकाराक सगळ्याक वांगडा घेवन आनी संविधानाचें पावित्र्य राखून निर्णयांची गती वाडोवपाची आसा हाचेर तांणी भर दिलो. संवसारांतली सगळ्यांत व्हडली वेंचणूक अतिशय भव्य आनी गौरवशाली पद्दतीन जाली. लोकसभेची वेंचणूकूय खूब म्हत्वाची, कारण स्वातंत्र्या उपरांत दुसरे फावट देशांतल्या जनतेन सलग तिसरे फावट सरकाराक काम करपाची परवानगी दिल्या अशें मोदी हांणी म्हळें. देशाच्या जनतेक विरोधकांची बऱ्या पावलांची अपेक्षा आसा आनी लोकशायेची प्रतिश्ठा राखपाक विरोधक तांच्यो अपेक्षा पुराय करतले अशी आस्त तांणी उक्तायली. कोंकण रेल्वेन वट्ट 740 किलोमीटर मार्गाचेर सुरक्षा विशयक कामां पुराय केल्यात. अपघाती घडणूक घडल्यार ताकतिकेच्या वावरा खातीर 9 स्थानकांचेर रेल्वे मेंटेनन्स गाडयो तयार आसतल्यो अशें कोंकण रेल्वे प्रशासनान सांगलां. मडगांव, चिपळूण, रत्नागिरी, कणकवली, करमळी, कारवार आनी उडपी ह्या मार्गाचेर गाडयांचो वेग तासाक 40 किलोमीटर आसतलो. रत्नागिरी स्थानकाचेर वैजकीय मजत गाडी तैनात आसतली. सुरक्षेच्या नदरेन कोंकण रेल्वेन घेतिल्ल्या उपायां खातीर फाटल्या 10 वर्सांत कोंकण रेल्वे मार्गाचेर व्हड अपघात घडूंक ना अशें कोंकण रेल्वे प्रशासनान म्हळां. सुकूर पंचायतीच्या प्रभाग 10तल्या पोटवेंचणुकेंत सुभाष रामनाथ हळर्णकार हांणी 22 मतांच्या फरकान जैत मेळयलें. 11 सदस्यीय सुकूर पंचायतीच्या सत्ताधारी गटांतल्या पंच सदस्यांची संख्या आतां 9 जाल्या. फाटल्या आयतारा प्रभाग 10च्या पोटवेंचणुके खातीर जाल्ल्या मतदानात 930 पैकी 681 मतदारांनी मतदान केलें. तातूंत सुभाष हळर्णकार हांकां 322 तर प्रतिस्पर्धी उमेदवार संजय रेडकार हांकां फक्त 300 मतां मेळ्ळीं. हेरम हळर्णकार हांकां 45 तर काजल वाडकार हांकां 9 मतां मेळ्ळीं. 5 मतां बाद थारलीं. म्हापसा मामलेदार कार्यालयांत आज सकाळीं मतमेजणीक सुरवात जाल्या उपरांत रोखडोच निकाल जाहीर केलो. मामलेदार प्रतापराव गांवकार हांणी सुभाष हळर्णकार हे जैतिवंत जाल्ल्याच्या निकाला उपरांत घोशणा केली. 2012 वर्सा पासून विद्यमान पर्यटन मंत्री आनी थळावे आमदार रोहन खंवटे हांच्या सहकार्यान पर्वरी मतदारसंघाचो विकास सुरू आसा. पंचायत प्रभागाचो विकास आनी मतदारसंघाच्या विकासाची प्रक्रिया फाटलीं 12 ते 13 वर्सां खंयच्याच जाती धर्माच्या राजकारणा विना केल्या आनी ही कामां ह्या मुखार अशीच सुरू उरतलीं अशें सुभाष हळर्णकार हांणी म्हळें. जोश वाड्यावयल्या लोकांनी म्हजेर दाखयल्ल्या विश्वासा खातीर हांव तांच्या मनापासून आभारी आसा. गांव आनी मतदारसंघाच्या विकासा खातीर थळाव्या आमदाराच्या फुडारपणा खाला काम करतलो अशें उतर तांणी दिलें. पर्यटन मंत्र्यांनी पर्वरी मतदारसंघाचे आमदार रोहन खंवटे हांणी हळर्णकार ह्या आपल्या समर्थक उमेदवाराचेर परत एकदा विश्वास दवरिल्ल्या खातीर जोश वाड्या सयत सगळ्या मतदारांचे आभार व्यक्त केले. तांणी म्हळें की समविचारी पंचायत मंडळ सत्तेत आशिल्ल्यान पंचायत प्रभागाचो विकास करप सहज शक्य जाता. बाणावली जिल्हा पंचायत पोटवेंचणुकेची मतमेजणी जाली. ह्या वेंचणुकेंत आम आदमी पक्षाचे उमेदवार जोसेफ पिमेंता हे 5672 मतां घेवन जैतिवंत जाले.
ताणें आपले लागींचे प्रतिस्पर्धी आशिल्ले अपक्ष उमेदवार ग्रेफन्स फर्नांडीस हांचेर 3,049 मतांची आघाडी घेतली. काल आयतारा मतदान जालें. अपक्ष उमेदवार ग्रेफन्स फर्नांडीस हांकां 2,623, अपक्ष उमेदवार रॉयला फर्नांडीस हांकां 1,840 जाल्यार अपक्ष उमेदवार फ्रँक फर्नांडीस हांकां 276 मतां मेळ्ळीं. साश्टींतल्या असोळणा, राशोल आनी सुरावली ह्या 3 पंचायतीच्या दरेकी एका प्रभागा खातीर तशेंच केपें तालुक्यांतल्या शेळडे तालुक्यांत एका प्रभागा खातीर काल पोटवेंचणूक जाली. असोळणा पंचायतींत बायलां खातीर राखीव आशिल्ल्या प्रभाग 1तल्यान वंदना बापू बुधलकर ह्यो राशोल पंचायतीच्या अनुसूचित बायलां खातीर राखीव आशिल्ल्या प्रभाग 5तल्यान मिफा डायस जाल्यार सुरावली पंचायतीच्या बायलां खातीर राखीव आशिल्ल्या प्रभाग 2तल्यान जुलिएटा गोम्स वेंचून आयली. शेळडे पंचायतीच्या हेर मागास जाती खातीर राखीव आशिल्ल्या प्रभाग 2तल्यान स्वरांजली विठोबा नाईक जैतिवंत जाली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण म्हळ्यार DSSAY येवजणे खाला दिव्यांगां खातीर समाज कल्याण खात्या वतीन दिवपी अर्थीक मजतीत 1 दशका उपरांत लेगीत वाड जावंक ना. देखून गोंय राज्य दिव्यांगजन आयुक्त गुरुप्रसाद पाऊसकार हांणी समाज कल्याण संचालनालयाक जारी केल्ल्या निर्देशांत ह्या येवजणेंत बेगोबेग सुदारणा करपाची गरज उक्तायल्या. दिव्यांगाच्या पालकांनी ह्या अर्थीक मजतीच्या वाडी संदर्भात आयुक्तां कडेन सद्याचे वास्तव म्हणून खर्चा खातीर निधी वाडून दिवपाची मागणी केल्ली. ह्या येवजणे अंतर्गत 90% परस कमी दिव्यांगत्व आशिल्ल्या व्यक्तींक ₹2,000, 90% परस कमी आशिल्ल्या भुरग्यांक 2,500 आनी चड आशिल्ल्या भुरग्यांक 3,500 दर म्हयन्याक दितात. ही रक्कम वाडोवपाची आनी तांकां लागपी मजतीची उपकरणां खरेदी करपाक 1 लाख अर्थीक मजतीची तरतूद करची आनी अर्थीक दिश्ट्या दुर्बल घटकां खातीर ह्या येवजणेची पात्रता निकशाची वर्सुकी उत्पन्न मर्यादा वाडोवची अशी सुचोवणी तांणी केल्या. राज्यांत पावसान नेट धरला आनी पावसान पुराय बांयो आनी पाणथळ वाठार भरल्यात. ह्याच म्हयन्यांत आयज सांजांव गोंयांत मनयतात तो आयचो दीस. राज्य पर्यटन विभागा वतीन पोरणे गोंय हेलिपॅड दावजी येला हांगा सांजावा निमतान सांस्कृतीक आनी मन रिजवणेच्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. सकाळीं 10 वरां सुरू जाल्यो ह्यो कार्यावळी रातच्या 10 वरां मेरेन चलतल्यो. सांजावा निमतान पुराय गोंयभर उमेदीन हो उत्सव मनयतात. आंतरराष्ट्रीय अंमली पदार्थ विरोधी दिसा निमतान गोंयांतूय अंमली पदार्था आड धांवपाची कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या घोवळे वखदाक लागून तरणी पिळगी व्यसनांत बुडटा तांकां तांचे पासत पयस दवरपाक घोवळे वखदा आड जनजागृताय वेगवेगळ्या भागांनी जावपाक जाय. अंमली पदार्थ मुक्त जिवनशैलीचेर आयच्या तरणाट्या पिळगेन भर दिवचो अशें आवाहन समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी केलां. गोंय पुलिशे वतीन काल घोवळे वखदा आड दिसाच्या निमतान बांबोळे डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा कडेन घोवळी वखदा मुक्त दौड ह्या कार्यावळीच्या आयोजनाच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. हे वेळार पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग, उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल, दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत तशेंच ड्रग्स विरोधी कक्षाचे उपअधीक्षक नेर्लन आल्बुकेर्क आनी निरीक्षक सजीत पिल्ले आशिल्ले. ह्या धांवपाच्या कार्यावळीत सुमार 400 धांवपटूंनी वांटो घेतलो. तातूंत जाणटे, तरणाटे, बायलां, पुलीस, लश्कर जवान आनी वेगवेगळ्या पावंड्यावेले लोक आशिल्ले. राज्यभरांतली उद्देगीक वसाहतींत सुमार 12 लाख चौखण मीटर जमीन पडून आसा. वापर जायनासतना आशिल्ली ही जमीन दुसऱ्या व्यक्तीक वांटप करपाक मेळची हाका लागून रोखडेच नवें धोरण जाहीर करतले अशें उद्देग मंत्री माविन गुदिनो हांणी म्हळां. उद्देगीक विकास महामंडळ संलग्न उपक्रमाचो एक भाग म्हणून सांकवाळ आनी वेर्णा उद्देगीक विकास महामंडळांतले भागधारक आनी उद्देगपती वांगडा जाल्ल्या बसके उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयले. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे कडल्यान रोखडीच एक एक्झीट पॉलिसी जाहीर जातली जंय लोक नवे उद्देग हाडपाक आपले भूंयखंड दुसऱ्यांक दिवपाक शकतले. सुमार 12 लाख चौखण मीटर उद्देगीक क्षेत्रांतली जमीन बिना वापर पडून आसा हे लक्षांत येतकच थंय कांय केल्लें ना वा अर्दे बांदिल्ल्यो शेळी आसात ताचो पुनर्वांटप करूं येता हें कळ्ळें. मूळ मालकांक तांचे पयशे मेळटले आनी नव्या उद्देजकांक सुवात आनी नव्यो रोजगार संदी तयार जातल्यो अशें माविन हांणी मुखार म्हळां. द यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडियाच्या मडगांव केंद्रान 30 जुनाक 70 तालुक्यांतल्या कुमठळ धबधब्याचेर पावसाळी पदभ्रमणाचें आयोजन केलां. हे वेळार थंयच्या डोंगराळ वाठारांत फिरपाक आनी थंयचे धबधबे आनी झरे पळोवपाची संद मेळटली. 30 जुनाक सकाळीं 9 मडगांवच्या कदंब बस स्थानकावेल्यान बस सुट्टली आनी सांजे मडगांवां परततली. ह्या पदभ्रमणांत वांटेकार जावपी इत्सुकांनी वांगडा उदकाची बाटली, जादा कपडे, रेनकोट वा सत्री, प्रथमोपचार सामुग्री आनी खावणे जेवणाच्यो वस्तू हाडपाक जाय. असोसिएशनाच्या सदस्यांक ₹700 तर नाशिल्ल्यांक ₹850 फी घेतले. तातूंत अल्पहार, प्रवास आनी दनपारच्या जेवणाचो खर्च येतलो. इत्सुकांनी आपली नांवां 26 जून म्हणसर लक्ष्मीदास मंगेशकार हांचे कडेन दिवची अशें आयोजकांनी कळीत केलां. आनी आतां खबरो सोंपवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी नवी दिल्लींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली आनी गोंया खातीर तांचें मार्गदर्शन आनी समर्थन मागलें. 18वें लोकसभेचें अधिवेशन विकसीत भारत तयार करपाच्या संकल्पनेन सुरू जाता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. पोटवेंचणुकेचे निकाल जाहीर जाल्यात. आयज सांजांव व्हडा उमेदीन मनयलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.